क्रिस्तांताय म्हज्या मोगाळ बाबा भयणांनो, आयज पवित्र सभा सोम्या जेजूच्या स्नानाची परब समोर ओंपता. पवित्र स्नान मनशाक मूळ पातकांतलो सुटयता तो संस्कार. तशें जाल्यार आमच्या मनान प्रश्न उप्रासतलो, जेजूक बावतिजमाची वो स्नानाची गरज आसली काय? हाचो जबाब आदलो पापसाहेब बेनेडिक्ट 16वो जिजस ऑफ नाझारेथ ह्या पुस्तकान दिता. तो म्हणटा, जेजूचेर कसलींच पातकां नासली जी ताणें जॉर्दान नदींत धुवंक जाय आसली, पण जेजून आमची पातकां आपणाचेर घेतली आनी आमची पातकां धुवंक तो जॉर्दान नदींत जुआंव बातिस्ताच्या हातान पवित्र स्नान घेतलें. जशें कालवार दोंगरार बारादी कुरीस व्हरून ताचेर मरूंक जेजू पातकी नासलो, तरीय पूण आमच्या पातकांक लागून ताणें तो कुरीस व्हेलो आनी आमची पातकां घेवन तो कुरसार मेलो. जुआंवाच्या शुभ वर्तमानांत जुआंव बातिस्त म्हणटा, हो देवाचो मेंढरो संवसाराचे पाप काडटा तो. ह्याच मेंढऱ्याक कुरसार खिळायतले आनी मनशाक पातकांचे बोगसणे मेळटले. म्हणटच जेजूचो बावतिज्म जेजू पासत न्हय, पण आमा मनशां पासत. बागयोन पावलू रोमकारांक बरोवन 6व्या वेस्परान 3 ते 4 वडींत आमकां उगडास करता की आमकां सगल्यांक पवित्र स्नानाच्या सोमयार जेजू क्रिस्तांत बुडून काडल्यांत. बाबा भयणांनो, आमकां सगल्यांक पवित्र स्नान फावो जालां. हे वरवीं आमचें पातकी सोय नाटाक जालां आनी आमी देवाची आपुरबायेची पूत धुवो जाल्यात. ज्या देवान जेजूक आपुरबायेचो म्हणलोलो तोच देव आमकांय आपुरबायेची म्हणटा. देवाची भुरगीं जाल्ल्यान आमी देवाचे कायदे पाळूंक गरज आसा. जेन्ना आमी देवाचे कायदे सांबाळटा तेन्ना की देवाचे आपुरबायेची आमी जाता. बावतिजमाचो कायदो जावन आसा शुभ वर्तमान पुरगुटपाचो. जेजू क्रिस्तान बावतिजमा उपरांत शुभ वर्तमान पुरगुटलें. शेसांक पवित्र आत्म्याच्या देण्या वरवीं पवित्र स्नान मेळ्ळें. हाकाच लागून शुभ वर्तमानाची खबर घेवन वेगवेगळ्या प्रांतांनी ते पावले. बागयोन पावलू कोलोसकारांक बरोवन पयल्या वेस्परान 23वे वडींत अशें म्हणटा, आपूण शुभ वर्तमानाचो सेवक. बागयोन पावलू कोरिंथकारांक पयली चीट बरोवन 9व्या वेस्परान 16वे वडींत अशें म्हणटा, शुभ वर्तमान परगटप जावन आसा म्हजो कायदो आनी हांव तें परगट करिना जाल्यार म्हजें फाटीं घोटा. बाबा भयणांनो, पवित्र स्नाना वरवीं आमकांय जबाबदारी आसा. आमकांय कायदो लागू जाता शुभ वर्तमान परगट करूंक. म्हणटच हो कायदो आमी बेस बरे तरेन पाळुया. जर तर आमी हो कायदो पाळिना जाल्यार हाचो परिणाम कितें जातलो ते विशीं पवित्र पुस्तक आमकां स्पश्ट करता. मातेवाचे शुभ वर्तमाना 10व्या वेस्परान 30 आनी 3रे वडींत जेजू म्हणटा, पूण मनशां हुजीर कोणूय म्हाका वळखून घेना जातीत तर तांकां स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापा हुजीर हांवूय वळखून घेवचो ना. बागयोन पावलू तिमोथाक 2री चीट बरोवन पयल्या वेस्परान 7वे वडींत अशें म्हणटा, देवान म्हाका बेजुडायेचो आत्मो दिवंक ना, बगर देवान म्हाका दिला तो आत्मो घाटायेचो. म्हणटच आमी भिवंक फावना. जंय जंय गरज आसा थंयसर आमी दिवया शुभ वर्तमानाक गवायकी. बाबा भयणांनो, आयच्या 3 वाचपांचेर लक्ष मारुया. पयलें वाचप, सर्वेस्परा देवा सोबे आनी इस्रायल पोरजेचें जेजूचें आनी आमचें नातें कितें तें आमकां सांगता. आयच्या पयल्या वाचपान इजायास प्रवादी इस्रायल पोरजा देवाची खाशा विचून काडलेली पोरजा आनी सर्वेस्पर देव तांचो गवळी म्हूण उगडावे करता. बागयोन पावलू तिताक बरोवन आमी सर्वेस्परा देवाची
आपुरबायची भुरगीं, ताच्या राजाची दायजी आनी सुरबेसपोर आमचो मोगाळ काकलुतीचो बापूय म्हूण उगडावें करता. आनी शिव वर्तमानांत जेजू देवाचो व्हड आपुरबायेचो पूत सोर्बेस्परा देवा आनी पुता मदीं आसलेलो संबंद सोर्बेस्पोर देव आपल्या पुता जेजूच्या स्नाना दिसा उगडावपाक करता. देव आमचो बापूय म्हणटच आमी ताची आपुरबायची भुरगीं देखून आमच्या जिवितांत 3 वस्तू गरज्यो आसात. पयली सुवातेर पवित्र स्नाना उदेशी म्हाका क्रिस्तांव म्हणपाचें भाग फावो जाला म्हणजे हांव दुसरो क्रिस्त. तर हांवें म्हजें जिवीत क्रिस्ता सारकें करूंक जाय. क्रिस्ता भशेन म्हजी वागणूक जावंक जाय. जंय हांव आसा, जंय हांव भोंवता, जंय हांव उलयतां, जंय हांव वावर करतां थंय म्हज्या दुसऱ्यांक क्रिस्त दिसून येवंक जाय. आनी जाल्यारूच हांव देवाचो आपुरबायचो पूत आनी देव, आनी देव म्हजो आनी तुजो मोगाळ बापूय. दुसरे सुवातेर भावार्थाचे अकोंडा साक्षीदार जावंक जाय. पवित्र स्नाना वरवीं आमकां भावार्थाचें देणें फावो जालें. त्या भावार्थाक आमी सगळे वेळार समयार आनी समया भायर थीर रावंक जाय. भावार्थाचे नीर साक्षीदार आमी जावंक. कित्याक जेजू म्हणटा जो कोण शेवट पासून भावार्थाक थीर रावता तोच तारून जोडटलो. म्हणजे हांव आनी तूं देवाचो आपुरबायेचो पूत आनी आनी देव म्हजो आनी तुजो भाव. आनी तिसरे सुवातेर पवित्र स्नाना उदेशी काकलुतीचे दूत जावंक आमकां नेमल्यात आनी पाठयल्यात. आमच्या घरांत, आमच्या वाड्यांत, आमच्या समाजांत जायतो लोक आसा जांची आमी जायते फावटी बेपरवा केल्या. अदीक करून ह्या कोरोना व्हायरसा उदेशी जायत्यांक आमी किकोंद केल्यात, भायर आयल्यात. पूण आयचे बरोवप आमकां तांचे सोबे जेजू परी दयाळ, जेजू परी मोवाळ आनी काकलूतसार जावंक पाठयता. आनी हेंच आमचें मिसांव जावन आसा. आनी जेन्ना आमी तांचे सोबे असले काकलुतीचे, मोयेचे, दयेचे काळीज आनी मोन दाखयतले तेन्ना हांव आनी तूं देवाचो आपुरबायेचो पूत आनी दूव, हांव आनी तूं जेजू क्रिस्ताची आवय आनी देव म्हजो आनी तुजो खरो बापूय. सुर्गींच्या मोगाळ बापा, पवित्र स्नाना वरवीं आमकां तुज्या कुटुंबांत एकठांय केल्यात. खरी तुजी आपुरबायेची भुरगीं कशी आमी जेवंक तूं एक बापूय कसो आमकां तुज्या सुभाम आशिर्वादान भर. आनी आमकां